गोवन दाल रेसिपी. मुळो घालून दाळचो रोस. आमकां मुळ्याचो रोस करपाक 1 वाटी तोरची दाळ, 2 हरव्यो मिरसांगो, 1 कांदो, 1 धाकटो मुळो, अर्दो टीस्पून हळदी पिठो, अर्दो टीस्पून लाल मिरसांगेचो पिठो, 1 टीस्पून सुक्यो कोथमिऱ्यो, 4 लवंगां, 15 मिरयां, हिंगा कुडको, 1 वाटी सोय आनी आमटाण. मिरसांगो, कांदो आनी मुळो हे चिरून घेवपाचे. दाळ एका आयदनान घालपाची आनी ती बरी धुवन सगळें उदक काडपाचें. दाळीन 2 वाटी उदक घालपाचें. मिरसांगो, चिरिल्लो कांदो आनी चिरिल्लो मुळो घालचो. अर्दो चमचो तेल घालात. आयदन आतां कुकरान घालून 4 शिट्यो काडया. मसालो आतां तेलान भाजून घेवया. भाजिल्लो मसालो सोयेचेर घालून तातूंत हळद आनी मिरसांग पिठो घालया. आमटाणीचो इल्लो कुडको घालून ते बारीक वांटून घेवया. दाळ आतां बरी शिजल्या. तातूंत आमी सगळो तो वाटिल्लो सोयेचो मसालो घालया. मिक्सरान इल्लें उदक घालून तुमकां जाय तितलें पातळ दाट अशी दाळ तुमकां जाय तशी करप. चवी पुरतें मीठ घालून ताजे वयर कोथमीर घालची. आतां दाळ रेडी आसा. सो शीतार दाळ घालची. ताजे बरोबर सोलकडी, तळिल्लें नुस्तें आनी लोणचें रुचीन जेवपाचें.